सोमारा सकाळी पणजे 29°C इतले तापमानाची नोंद जाली। अंदू वर्सान नोंद जाल्लो हो सगळ्यात चड तापमानाचो आंकडो अशें हवामान खात्याच्या अहवाला प्रमाण उक्ताडार आयला। देखून ह्या दिसांनी गरमेचे ल्हार जाणवपाची शक्यताय आसा अशें फ्रेंड्स ऑफ एस्ट्रोनॉमीचे वांगडी अतुल नाईक हांणी सांगलें। तशेंच जाणट्यांनी खर वतान वचप टाळचें अशें आवाहनूय तांणी केलां। आज 11 मे सकाळ फुडें मिनिमम टेम्परेचर पणजे इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटान 29°C रिकॉर्ड केला। हें म्हाका दिसता ह्या सिजनातलें हायेस्ट मिनिमम टेम्परेचर आनी त्या खातीर आमकां सकाळच्यान सामको डिस्कम्फर्ट दिसता। ह्युमिडिटी सामकी हाय आसा, जवळ 80 to 85%। आतां इतली बेगीन मे म्हयन्याक अशें टेम्परेचर येवप नॉर्मली नॉर्मल न्ही, सदांच अशें जायना। जरी आमकां केन्ना 29-30° मेळटा, आयचे टेम्परेचर हांगा जवळ 2.5° नॉर्मलाचे वयर तांणी दाखयलां, म्हणजे जवळ 2.5 ते 3°। हीट ट्रॅप जावन उरता सकाळ फुडें इतलें टेम्परेचर जातकीर, आनी मॉइश्चर जशें वाडटा आनी आमगेले दिसाचें टेम्परेचर जशें 36°चे म्हऱ्या पावता, आमगेले रियल टेम्परेचर फील पळय तो आसता तो जवळ 40-45 म्हऱ्या पावता। त्या खातीर आमकां खूबच भायर वतां भितर वचप तर शक्यच जायना आनी वचचेंय न्ही। दनपारां 11, 11:30, 12 सुमार मागीर दर्या कडल्यान वारें व्हांवपाक लागता वेस्ट सायडींतल्यान, आनी तें मातशें आमगेलें टेम्परेचर कंट्रोल दवरता, 36 to 37चे वयर वचना। पूण ह्युमिडिटी वाडिल्ल्या कारणान आमकां डिस्कम्फर्ट जाता। हें प्री मॉन्सून वेदराचें एक वैशिश्ट। हें अशें प्रत्येक वर्स जाताच, जरी टेम्परेचर ती कितली वाडटा, वेरिएबिलिटी जी आसता ती कशी आसता, ती डिपेंडंट आसता। प्री मॉन्सून शावर्स ह्या वर्सा मातशी प्री मॉन्सून शावर कमी जाल्या, म्हणून ह्या वर्सा आमकां गरमी चड दिसता।